आकाशवाणी पणजी केंद्राचो हो म्हादय चॅनल. खबरां विभाग तुमचे मुखार दवरता प्रादेशीक समाचार दर्शन. आयच्या आवृत्तींत केरी फोंड्यां सुरू जाल्लो श्रमधाम प्रकल्प. सभापती रमेश तवडकर हांच्या संकल्पनेंतल्यान सुरू जाल्लो श्रमधाम प्रकल्प आतां काणकोण तालुक्यांतल्यान उरिल्ल्या वाठारांनी पावपाक लागला. प्रियो मतदारसंघात हालींच केरी फोंड्या वाठारांत सत्यवती परवार हांच्या घराचें बांदकाम श्रमधाम प्रकल्पांतल्यान सुरू जालां. पयशा परस श्रमसंस्कार म्हत्वाचे आनी श्रम दिल्यार कितलीं मोठी कामां जावंक शकतात अशें सभापती रमेश तवडकर हांणी ह्या वेळार सांगलें. हे आसात तांचे बरोबर आशिल्ले खोला गांवचे सरपंच आनंदू देसाय आनीक सभापती रमेश तवडकर हांचे विचार. म्हाका गेल्या अनेक दिसांच्या पयलीं आमी श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत काणकोणाक 20 घर बांदले आनी आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हावेस व्यक्त केलो की आमी गोंयभर जे गरजवंत आसा ताचें घर बांदतले अशा प्रकारचो विशय जेन्ना प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान अन्य माध्यमांत करतकच आमकां सांगेच्यान लोक आयले, आमकां धारबांदोच्यान लोक आयले, केपेंतल्यान लोक आयले आनी तशेंच फोंडे म्हालांतल्यान अन्य भागांतल्यान आयले आनी प्रिव्यातल्यान आयले. आमी धारबांदोचें काम सुरू केल्लें आसा, आमी सांग्यार काम सुरू केल्लें आसा, काणकोणांत तर ऑलरेडी आमी चालू आसा. आणि श्रमधाम कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान श्रमधाम कन्सेप्ट म्हळ्यारच कितें की जुन्या पद्दतीन आमी त्या लोकां कडेन पयशे नासतालो आनी त्या वेळाचेर लोकांचें घरां शिंवप किंवा शेतां काम करप जें आसा ती आज म्हजें काम सोंपतकच दुसऱ्या कामाक वताले अशा प्रकारची एक आमची गांवांक एकामेकांक मदत करताले. पयशाक किंमत नासताले म्हणजे गांवचे लोक गांवपणाक मानताले, गांवचे लोक मनीसपणाक मानताले आनी गांवांत फाटल्यान जो उरिल्लो आमचो भाव आसा तो आमी बरोबर घेवन वचप ही आमची गांवची पद्दत. आता तीच पद्दत जी आसा ती आमी विचार करता लक्षांत आयलें एखादो आज आमचे पयशे आसा, आज आमी गोंय इतलें फुडें गेला तरी सुद्दां 2% 3% आमचो गांवचो भाव आसा तो अजूनय फाटल्यान उरलो आसा. म्हणजे जुनी पद्दत जर आमी रिएस्टाब्लीश केली जाल्यार म्हाका दिसता की तो 2% 3% भावाक सुद्दां आमी सगळ्यांक फुडें व्हरूंक शकतले आनी ती पुनर्स्थापीत जावची हो आमचो एक हवेस. आणि त्याच प्रमाणे काणकोण म्हालांतल्यान आमी सुरवात केली आणि काणकोण म्हालांतल्यान फाटल्या वर्साक 20 घरां आमी बांदून दिली. ह्याय वर्साक आमी मोठ्या प्रमाणात घर बांदपाक सुरू केलें आसा आनी हो कन्सेप्ट हळूहळू की प्रियोळ मतदारसंघाच्या अनेक कार्यकर्त्यांनी तांकां भावलो. म्हणजे रोहिदास सारको आसतलो, आमचो विनय भाव आसा, विनय भाव भावलो, अनेक कार्यकर्त्यांक भावलो आणि जुने संबंध असते म्हणजे संघाचे स्वयंसेवक, भारतीय जनता पार्टीचे स्वयंसेवक, म्हजे स्वताचे पर्सनल मित्र आसात आणि आमकां हांगाच न्ही प्रियो मतदारसंघ संबंध गोंयभरच्या कार्यकर्त्यांक हो म्हजो कन्सेप्ट भावलो आसा आणि म्हाका म्हाजे बरोबर काम करपाची तांची तयारी जाल्ली आसा. आणि ती तयारी पळोवन की आज म्हाका खूब आनंद जाता की आज जेन्ना आमी की हें घर पळोवपाक आयले की त्या वेळाचेर आमचे विडो आमची भयण आसा तिजो पूत बारीकशें तें काम करता आणि त्यामुळे साद्या त्या घराक वण्टी सुद्दां नासल्यो अशा तरेचें घर हांवें जेन्ना प्रत्यक्षांत पळयलें आनी रिजल्ट जावन दाखयलें आनी त्या वेळाचेर आमी सरपंच आमी सगळ्यांक थारयलें की हें घर आमी बांदपाचो निर्णय आमी घेतलो. त्यामुळे की आमची एक भयण जी आसा तिका जर आमी अशें ती विडो आसा ती असाय आसा हताश आसा जर आमी सगळे जाण जर तिगे घर बांदूंक शकता जर जातलीं, तिजे आनंद दिवपाक शकता, तिजे हास्य आमी दिवंक शकता जातलीं तें करपाक जाय आनी त्या भावनेंतल्यान आज सगळे आमी कार्यकर्ते काम करतात. आनी हें काम करता म्हाका दिसता काणकोण म्हालांतल्यान आज 30-40 कार्यकर्त्यांक आयिल्ले आसा. म्हणजे स्वता गवण्याची टीम हे नुसते गवणी न्ही, हे आमचे स्वयंसेवक आसा, आमची टीम जी आसा ते काम करतात की आज खंयच्याच कामाक खंयचोच मनीस थंय आळसपण करून करतना. मग इतल्या प्रकारचे तरपेज जाल्ले आसा. आमी येणाऱ्या 1 तारखेक आमी कार्यकर्त्यांचें एक मोठें अधिवेशन घेतात. 1000 कार्यकर्ते आमचे श्रमधाम कन्सेप्टाचे ते व्हॉलंटियर रजिस्टर जाल्ले आसा. ताजें एक अधिवेशन आमी काणकोण म्हालांत घेता. त्या संदर्भात तें एक गाणें आमी लॉन्च करता आनी त्या संदर्भात तो आमकां म्हणजे हाका मदत करपी ह्याचो म्हणजे सुरेश प्रभू म्हणजे आदले रेल्वे मंत्री आसा ते आमचे ब्रँड अँबेसेडर म्हणून जे आसा ह्या सगळ्या कन्सेप्ट फुडें वतले आनी म्हाका दिसता आनी सगळ्या लोकांक दिसता हो कन्सेप्ट असोच फुडें वचो आनी समाजांतल्या गोरगरीब जनतेक ह्या सगळ्या कन्सेप्टान मदत जावची ह्या दृश्टिकोनाचे आमी सगळे कार्यकर्ते काम करता. आनी त्यामुळे हांव इतलें देवा कडेन मागता की आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांक एक हें समाज सेवा करपाची बळ आनी ताकद ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक मेळची आनी अशाच प्रकारची सद्बुद्धी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक लोकांक दी अशें हांव देवा कडेन मागता. साधारण किती वेळ लागता सर घर बांदपाक?
हे घर तशें पावसान व्यत्यय हाडना तर जायत न्ही. आमी 15 ते 20 नंबर आमी घर बांदता. फक्त आत्तां सुद्दां पावस असल्या कारणान आसना. पावसाचो व्यत्यय कितें कसो येतलो कितें सांगपा येना. त्यामुळे आईक सांगलें आसा खंय तरी रावपाची वेवस्था थोडे 1-2 म्हयने तूं कर अशें सांगलें आमी तें मानून घेतलें आसा. म्हणजे असो जर आमी जर पावस खंयचोच प्रकारचो व्यत्यय नासता जर जातली 22 दिसांत सुद्दां एखादें घर आमी 70-80 स्क्वेअर मिटर घर आमी कंप्लीट केल्लें आसा. कॉस्ट कितली लागता एक घराक ह्या घराची व्हॅल्यू आसा साधारणशे 15-16 लाख आसा. म्हणजे जे 70 ते 80 स्क्वेअर मिटर घर आसा न्ही बरें घर आसा ताची व्हॅल्यू आसा 15-16 लाख जाता एज पर एक्सपिरियन्स. पण ते आमी आमच्या सगळ्या श्रम आनी बाकीच्या सगळ्या कन्सेप्टाक आसा न्ही 7 ते 8 लाखां भितर हे घर आमी आमच्या हातूंतल्यान बसता. टोटल रेडी जावन लोक लोक चाळीं. तुम्ही जर उभा जर गेलाय माननीय सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सरांची जी एक संकल्पना केवळ काणकोणाक एक 2-3 लोकांपुरती पयली मर्यादित जातली. पूण जेन्ना घर बांदपाक सुरवात केली तेन्ना लोकांचो आनी काम करपाचो म्हणजे प्रत्येकाक घराची मागणी वाडत रावली. त्या पद्दतीन माननीय सभापतीन खंयचोय आपल्याक अपेक्षा धरनासतना आपल्याच्या बोल्सानान पदरमत करून घरा सुरवात केली. आज कित्येक संस्था जावं आनी कोणी लोक मदत करता खूप स्तुती गोष्ट. आणि आम्ही समजले की ही योजना जी माननीय सभापती आसा ती काणकोण पुरतीच मर्यादित उरतली. ती आता काणकोण पुरती मर्यादित ना, ती आता राज्यव्यापी जावपाक लागला. याचो अर्थ दक्षिण गोंयाक तर ती संपूर्ण व्यापपाक लागला. धारबांदोडा, सांगे, केपें आणि आता फोंडा मतदारसंघ येतो प्रियोळ मतदारसंघ. अशा पद्दतीन ज्या पद्दतीन माननीय सभापतीचे कार्य जे चालू आसलें पळयलें जाल्यार गोंयांतलो एक वेगळ्या पद्दतीचो मेसेज पुराय देशांक वयतलो. आणि फाल्यां सकाळी राष्ट्रीय नेतृत्व सुद्धा माननीय सभापती कार्याक आकर्षित जातले आणि वेगळ्या पद्दतीचो गोंय आमकां पळोवंक मेळटलो अशी अपेक्षा धरता. आणि आज ज्या पद्दतीन पर्यावळच्या लोकांन आणि पर्यावळच्या कार्यकर्त्यांनी खास करून पंचायतीच्या मेंबरांनी सरपंचांनी ज्या पद्दतीन माननीय सभापती आमंत्रित करून त्या घराची पायाभरणी केला त्याबद्दल सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. आणि हाचे फुडें सुद्धा माननीय सभापती कडच्यान जास्तीत जास्त सहकार्य मेळटली अपेक्षा व्यक्त करता. आणि देवी कडेन मागता बेगींतले बेगीन घर पूर्ण जावं. सराच्या श्रमदानाच्या योजने अंडर जेन्ना सराक आमी सांगलें की अशें घर आसा सरान मुद्दम 2 फावट विजीट केले ह्या घरा खातीर. मुद्दम पळोवपाक आयले आनी पळयन खरोखरच ताका वण्टी नाशिल्ल्यो फक्त खांब्याचेर उबें आशिल्लें घरान. त्या भागान सरान मात्तूय निर्णय हें करिना फाटी फिरयना हें पयलें घर घेवया अशें म्हटलें. आनी सराचें हांव केरी पंचायती कडेन खरोखरच अभिनंदन करता की तेणी केरीत न्ही तर आमचे प्रिय मतदारसंघात 7 घरां घेतलेले आनी 7य घरां पूर्ण करपाचो निश्चय श्रमदान अंडरच्या स्किमीच्या अंडर सरान घेवपाचो निर्णय घेतलो. खरेंच अत्यंत आमकां आनंदाची गोष्ट की काणकोण भागांत सर घर उबे करतात तरी सुद्धा काणकोणचे हे दवरून कुशेक दवरून आमचे पिरोळान रोखडेंच काम सरान सुरू करुया. हेका लागून म्हाका सामकें हें दिसलें की सराचो सारको की प्रिय मतदारसंघात सुद्धा अशे आमचे गरीब लोक आसा तेंच्या खातीर आपूण कितें तरी एक वेगळें करतलो अशी सराची भावना आसा. ही भावना फक्त राजकारणा पुरती आसना. राजकारण हितून कांयच आसचें अशें सरान पयलूच सांगलां. तितून राजकारण कोणूच आसचें ना. हें आमी सगळे समाज सेवक समाजाचे एक घटक म्हणून आमी एक ताका आधार दिवपाचो असो सराचो निर्णय आसा. हितून राजकारण बी कांयच ना. सरान पयलूच सांगता आमकां काम घेता आसतना सांगलें ना हितून बाबा कोणाचेच ना सगळे आपल्याक जे एक समाजाचो बारीक घटक आसा ताका वयर काडपाची इतक्यात आपली भावना आसा. ताका लागून सरान हें काम घेतलेलें. हांव सराचे खूब आभार व्यक्त करता की अशेंच सराचें जे गोंयभरचें काम आसा तें अशें फुडें वयचें आनी सराक दीर्घ आयुश्य दिवचें की लोकांची सेवा करपा खातीर सराक बरी देवीन आरोग्य आयुश्य लाभचें इतकेंच देवा कडेन मागता. आनी सराक परतून एकदां धन्यवाद दिता की आमच्या केरी गांवांत हें घर घेतलं. हे आशिल्ले आयचे प्रादेशीक समाचार दर्शन. तुमचे मुखार दवरपी खबरां विभागाचे मुखेली तुषार जाधव आनी हांव सुभाष जाण. आता परत मेळुया फुडल्या सोमारा. तो मेरेन निरोप दियात. नमस्कार.